प्रेज द लॉर्ड सगळ्यांकी देवाचें उतार नियाळ करूंक तुमकां स्वागत करता. देवाच्या उतरा प्रकार आमी सगळीं देवाकच आमी होगडायलें. नीज जावन आमी आमचो जीवस होगडायलो. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 3:23 अशें सांगता की रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी काडया चॅप्टर 3:23 all are sinners and fallen short of the glory of God. God's glory is nothing but Holy Spirit. God's glory is nothing but Jesus. देवाची महिमा म्हणटा आसतना देवाचे महिमेंत म्हणटा आसतना पवित्र आत्मो ती महिमा जावन आसा, जेजू तो जावन आसा, दुसरें कितेंच न्ही. हर एक मनीस हर एकले देवाच्या महिमेंत वांटो जावचें तें भाग होगडायलेलें. हर एकले देवाच्या उतरा प्रकार देवा प्रकार जेजू क्रिस्ताक आमी होगडायलां, पवित्र आत्म्याक आमी होगडायलेलीं. देवाच्या त्या संबंधांत भायर आयिल्लीं. वी हॅव लॉस्ट द रिलेशनशीप विथ गॉड, फेलोशीप विथ गॉड. खंय आमी होगडायलें? येदेन तोटांत आमी तें होगडायलें. तुमी चिंतूंक पुरो आमी खंय तें होगडायलें? हर एका दिसा इगर्जेक येता, हर एक रितीचें करता हांव. खंय आमी होगडायलें? खंय होगडायलें म्हळ्यार वी हॅव लॉस्ट इन एडम. आदामांतय आमी सगळ्यांनी देवाकच होगडायलें. जेजू क्रिस्ताक आमी होगडायलें, पवित्र आत्म्याक आमी होगडायलें, देवाचें तें फेलोशीप संबंद आमी होगडायलो, सस्नीक जिवीत आमी होगडायलें. आज आमकां ह्या संवसारांत नीज जावन जिवच्या हर एका मनशाक गरजेचें कितें म्हळ्यार प्रमुख रितीचें आनी पयले रितीचें फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट म्हणटात हर एका मनशाक. बायबल म्हणटा हर एक मनीस सक्कडी थंयसर पातकी म्हणून देवाच्या दिश्टीन. आमच्या दिश्टीन आमचे बरे कितले बरे कोण न्हिनात. आमच्या दिश्टींत म्हज्या दिश्टींत हांव म्हज्या तितलें बरें कोण न्हिना, मागीर तुमच्या दिश्टीन तुमच्या तितली बरी कोणी नात म्हणून तुमची कारण आसात. म्हजें एक कारण आसा, तुमचें एक कारण आसूंक पुरो आमी बरी म्हणूंक. पूण देवाच्या दिश्टीन हर एकले एकच रितीन दिसतात. हर एकले सक्कडी पातकीत जावन आसात. हर एकल्यांनी देवाची महिमा होगडायल्या. तर भाव भयणीनो, पूण भाव भयणीनो कितें केलें? देवान कितें केलें? देवान आमी कितें होगडायलें गी तें आमकां जेजू क्रिस्ता मुखांत्र पाटी दिवन आमकां परत ताणें थंयसर बांदून हाडूंक, खंयच्यान बांदून हाडूंक, ताच्या थंयसर संबंधान बांदून हाडूंक, ताच्या एकवटान बांदून हाडूंक, सस्नीक जिवितांत आमकां परत बांदून हाडूंक, परत पुनर्निर्माण करूंक देवान आमकां थंयसर ताच्या एकल्याच पुताक दिलो. तो मनीस जावन आयलो. आतां आमच्या जिवितांत तें केदाळा थंयसर आमचें थंय संपूर्ण जाता. केवल ऑटोमॅटीक आमी म्हणटाना देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आनी तो आयलो, थंयसर मेलो, थंयसर पुनर्जीवन जालो, सर्गार सोडलो, पवित्र आत्मो आयलो म्हणून जस्ट बिकॉज ऑफ दॅट, त्या कारणा खातीर ऑटोमॅटीक जावन आमचें जिवीत हर एकल्यांचें जिवीत थंयसर पुनर्निर्माण पुनर्स्थापीत जाता गी म्हळ्यार खंडीत जावन जायना, साध्य ना. पूण देवान खंयच्या रितीन एक पुनर्स्थापन करता म्हळ्यार देवाची ती दया आनी कृपा एक कडेन, मनशाचे थंयसर भावार्थ आनी एक कडेन. हे दोनी एक कडेन सांगाता मेळटा आसतना थंयसर पुनर्स्थापन जाता. गॉड्स ग्रेस अँड आवर फेथ, वेन these two meets together, the restoration will take place. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 2:8 थंयसर आमी वाचता. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 2:8 सान पावलो न्हू. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र चॅप्टर 2:8 अशें आसा. ताचेर विश्वास दवरले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार
ताचे दयेन जाल्लें काम तें. पळया, हें कोणे सकड सोडवून जोडल्यागी तांकां रिमायंड करचें, वा कोण सकड जोडूनागी तांकां थंयसर सोडवून जोडूंक ही एक वाट जावन आसा. देवाचें उतार ही वाट जावन आसा. जेजू क्रिस्त वाट ती जावन आसा. कोणे सकड ती सासनीक जिवीत वा सोडवून थंयसर जोडल्यागी तुमचें थंयसर पुनर्स्थापन जाल्लें, वा तुमची सगळ्यांची पातकां भोगसून तुमी देवाच्या संबंधाक, देवाच्या त्या एकवटाक तुमी आयिल्ले, वा तुमी नितीवंत जाल्ले, तुमी नीज जावन एक क्रिस्तांव जाल्ले, खंयच्या रितीन म्हणून ह्या एका उतरा प्रकार थंयसर आमकां सांगून दिता. म्हळ्यार देव आमकां शिकोवन दिता. त्या रितीन आमी जाल्या वा जोडून घेवंक ती वाट जावन आसा. आतां आमी एकल्याक वाट दाखयचें जाल्यार, हांव एक क्रिस्तांव जायचें जाल्यार हांवें कितें करीचें? आतां कोणी विचारता तुमकां, आय वॉन्ट टू बिकम ए क्रिश्चन, वॉट मस्ट आय शूड डू? तांकां तुमी सांगून दिचें जाल्यार तुका पयलें अर्थ जायचें, वा म्हजी सकड पातकां बोगसाणें जोडून, देवातान हांवें बोगसाणें जोडून हांवें देवाचो भुरगो जायचें, देवाचें भुरगें जायचें, हांवें देवाच्या एकपोटांत येवचें, तर हांवें खंयची वाट सोदिचें, हांवें कितें करीचें? वॉट मस्ट आय डू टू बिकम गॉड्स चायल्ड? हाव इट इज पॉसिबल? हें कशें साध्य? ह्या रितीन जाल्यार मात्र देवाची भुरगीं जावचीं. दुसरी वाट खंयची ना, शॉर्टकट ना. सैतान मस्त शॉर्टकट ह्या संवसारांत सैतानान दवरल्यात. थंयसर जण हर एकलो लोक आमी शॉर्टकट जावन आयिल्ल्या, आमी क्रिस्तांव जाल्या, आमी देवाच्या मुखार आमी नितीवंत जावन आसा म्हणून मोती भितर चिंतून थंयसर मुर्खपणान जिवन आसात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवाच्या उतरा प्रकार देवाच्या वाटेन आयल्यार मात्र देवाचें काम आमचें थंय जारी जाता. ना जाल्यार सैतानाचें काम आमच्या भितरच जावनूच आसता. कितलेंय तुमी मागलें केल्यार, 40 दीस उपास केल्यार, वा कितेंय सकड तुमी केल्यार, देवाचें काम, देवाचें योजन, देवाची ती खुशी, देवाची आलोचन खंडीत जावन आमच्या जिवितांत जायना. तें जारी जायचें जाल्यार देवाच्या वाटेन आमी येवचें. देवाचें उतारस देवाची वाट आमकां दाखोवन दिता. वर्ड ऑफ गॉड विल रिवील द विल ऑफ गॉड. God's word will reveal God's will, God's plan for your life. देवाचें उतार मात्र देवाची आलोचन, देवाचें योजन आमकां उगडापें करून दिता. हें बोधन करच्या कोणी बोधकाक देवाचें योजन तुमच्या जिवितांत उगडापण करून दिवंक साध्यच ना. प्रीच करच्यांक प्रीच करियेत, तितलेंच प्रबोधन करियेत, बोधन करियेत, प्रवादन करियेत, थंयसर हिलींग दिवयेत, कितें सकड करियेत, पूण देवाची खुशी थंयसर आमचें थंय उगडापण करची देवान मात्र कशें? ताच्या उतरा प्रकार मात्र, ताच्या उतरा मुखांतर, थ्रू हीज वर्ड. सो गिव इम्पॉर्टन्स टू द वर्ड ऑफ गॉड. देवाच्या उतराक चड आनी चड म्हणटना म्हणच्या की पयलो आनी संपूर्ण थंयसर स्थान केदाळ देवाच्या उतराक तुमी दिया. थंयसर एक रिट्रीटा वेळार मात्र न्ही, ऑलवेज गिव इम्पॉर्टन्स टू वर्ड ऑफ गॉड. प्रायोरिटी, फर्स्ट प्रायोरिटी टू वर्ड ऑफ गॉड, बिकॉज वर्ड ऑफ गॉड इज जीसस. देवाचें उतरच जेजू जावन आसा. ही इज द वे टू इटर्नल लायफ. सस्नीक जिविताक आसचें एक वाट, एक वाट ती जेजू क्रिस्त मात्र जावन आसा. आनी तो म्हणटा, म्हजे शिवाय कोणायकी बापाच्या कुशीक वचूंक साध्यच ना. बापा लागीं येवंक साध्य ना म्हणून थंयसर जेजून सांगल्या उपरांत हांगा एक दुसरी वाट आसा, ह्या वाटेनी वचयेत म्हणून कोणेंय सांगचें जाल्यार तें सैतानंत जाता. एकच एक वाट आसची, जेजू क्रिस्त मात्र. जेजू मात्र म्हणटा आसतना ओन्ली थ्रू द वर्ड ऑफ गॉड, दॅट इज थ्रू द अंडरस्टँडींग अँड बिलिवींग इन द गॉस्पल. देवाच्या उतरा प्रकार म्हणटा आसतना देवाचें उतार जाणा जावन शुभ वार्ते थंय बावार्थ दवरले वरवीं मात्र जावन आसा. देखून ही उतरां
आतां कितें पयलें उतार आमी वाचलें गी एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें चॅप्टर 2:8 थंयसर आमी वाचलें गी तें उतार आमच्या जिवितांत थंयसर पुनर्स्थापन करूंक आमचें जिवीत एक बुन्याद घालचें एक उतार तें जावन आसा. परतें आमी वाचया. ताचेर विश्वास दवरले वरवीं तुमकां सोडवण लाभल्या जाल्यार पळया ताचे दयेन जाल्लें काम तें. पळया नेक्स्ट उतार तें देवान तुमकां दिल्लें फुकट देणें जाल्ल्यान पळया तुमच्या वामटीचो फळ म्हणून तुमी कोणेय बाडाय उलोवंक नजो. पळया आमच्या वामटीचो फळ न्हय बगर इट इज फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड. एक फुकट देणें जावन आसा, गिफ्ट जावन आसा, फ्री गिफ्ट ऑफ गॉड. हें उतार आमी पळोवया. हांगासर प्रमुख जावन हांगासर आमी सोडवण जोडलेली वा थंयसर आमकां देवाची भुरगीं केल्लें वा भुरगीं जाल्ल्या आमी क्रिस्तांव भावार्थी जाल्ल्या आमी देवाच्या संबंदांत आसचें जावं पुरो आनी आसूंक एक वाट ही जावन आसा. कशें म्हणून आमी देवाचें उतार आमकां सांगून दिता. यू आर सेव्ड बाय ग्रेस, दॅट इज ग्रेस ऑफ गॉड, थ्रू योर फेथ. इन वॉट? इन द ग्रेस ऑफ गॉड. हें जायना जाल्यार यू कॅनॉट बी सेव्ड. आमी सोडवण अनुभव करूंक साध्य जायना. हांव सांगिना बगर उतार आमकां सांगता. हें आमच्या थंयसर वावटीचो फळ न्ही. आमी कितें की कश्ट काडन दान धर्म करन आमी देवाचीं भुरगीं जायना म्हणून अर्थ. आमी कश्ट काडन वावट काडन उपास करन आमी देवाचीं भुरगीं जायना बगर देवाच्या संबंदाक आमकां येवंक जायना म्हणटा. आमी कश्ट काडन आमी कितें सकड आमी करता न्ही गे. थोडीं म्हणटात न्ही गे कश्ट काडन आमी तें करता हें करता अशें करता थंय वेता तें प्रेयर करता हें प्रेयर करता सकाळीं उठून 3 वरां उठून करता बायबल वाचता तें करता. गुड, हर एक बरेंत. पूण ऑल दीस थिंग्स मॅन्स एफर्ट, हर एक एफर्ट तुमी घालन देवाक तुमी थंयसर मेसवून आमच्या पातकाक आमी पारीकपण म्हळ्यार पातकाक बोगसाणें जोडूंक जायना. देवाच्या संबंदाक आमकां येवंक जायना. आमच्या त्यासर वावटीन आमच्या वावटीचो फळ न्हय म्हणून सांत पाऊल थंयसर तिथाक बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता. आमची टायटस चॅप्टर 3:5 थंयसर आसा. ओके, तिथाक बरयल्लें पत्र सांत पाऊलान तिथाक बरयलां चॅप्टर 3 ओके 2:3-5 थंयसर आसा. ही सोडवण पुनर्जल्माच्या स्नान मरिफात आनी पवित्रोत्म दितात ह्या व्यक्तित्वा मरिफात ताणें आमकां फावो केलां. ओके, हांगासर ट्रान्सलेशन सारकें ना बगर थंयसर आसा आमकां आमच्या स्वंत कामा वरवीं आमकां सोडवण लाबूंक ना म्हणटा बगर देवाच्या कृपे वरवीं आमकां तें लाभलां. हांगा पयल्या 4th वर्सांत आसा आमीच केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं न्ही बगर आपले काकुळतीन ताणें आमची सोडवण केली. पळया आमी बऱ्या रितीन जियेल्यार पुरो. केदाळ आमी बरें जावन जियेचें, केदाळ आमी देवाचीं भुरगीं जावन क्रिस्तांव जाल्या उपरांत खंडीत जावन बऱ्या रितीन आमी जियोंकूच आसा. आमी वायट रितीन जियोंक ना. कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतार सांगता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 2:8 आमी थंयसर जेजू क्रिस्तांत थंय रावून बरीं कामां करन म्हळ्यार बरीं कामां म्हळ्यार मोगाचें जिवीत जावन आसा आनी एक पवित्र जिवीत जावन आसा. बरें काम म्हळ्यार थंयसर मोगाचें जिवीत जावन आसा. हर एकल्यान मोग करचें. मोग करचें म्हळ्यार कशें किस दिवन वेचें न्ही, एकामेकाक हाक करन रावचें न्ही वा थंयसर पॉकेटीक दुडू घालून रावचें न्ही. मोग करचें म्हळ्यार हर एक विशयांत देवाची आज्ञा आमी पाळची जावन आसा. लविंग एवरीबडी मिन्स ओबेईंग गॉड्स वर्ड इन लायफ. आमच्या जिवितांत देवाचें उतार आमी पाळचेंच देवाचो मोग करचें जावन आसा.
दुसरें खंयचें न्ही. पूण आमी मनशा सैमान आमी काण घेता, संवसाराच्या रितीन आमी काण घेता, तशें जाल्ल्यान आमी थंयसर कश्टून आसा. तो मोग करना, हें मोग करना म्हणून आमी कश्टून आसा. ओके. वी आर सेव्ड. आमी सोडवण जोडली वा आमचे भितर थंयसर पुनर्स्थापन जाल्लें, आमचें कितें सकड आमी होगडायलेलें, ती महिमा आमी होगडायल्ली, पवित्रोत्म आमी होगडायल्लो, आतां आमच्या जिविताक परते पवित्रोत्म मेळूंक कारण कितें म्हळ्यार वी आर सेव्ड बाय ग्रेस थ्रू फेथ. आमी सोडवण जोडली खंयच्या मुखांतर? जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी जेजू क्रिस्ताच्या कृपेंत आमी दवरल्या भावार्था वरवीं. आतां देवाची कृपा हर एका कडेन आसता आनी ती दवरया, ती फेल जायना. ओके, ऑलवेज इट इज देर. पूण भावार्थ म्हणचो ना. भावार्थ आयल्यार मात्र काम जावचें. कृपा कोणाची म्हळ्यार आमची की जेजूची? जेजूची कृपा. भावार्थ कोणा जावन येजे? म्हज्या कुशीत हांव येजें. पूण तर म्हजें तें भावार्थ येजें जाल्यार, म्हज्या थावन येजें जाल्यार फस्ट कोणा जावन म्हाका मेळाजे तो भावार्थ? म्हाका भावार्थ उपजोवंक जाता गे, खंय तावन म्हाका काण येवंक जाता गे? जायना. भावार्थ येवचो देवा तावनूच, जेजू क्रिस्त तावनूच येवचो. भावार्थ आमचे भितर येवंक देवान दवरली एकसी एक वाट जावन आसा. हें आमच्या मोतीक वसाचें, हें वसना जाल्यार खंडीत आमकां कितेंच अर्थ जायना. ओके, भावार्थ आमचे भितर येवंक देवान दवरली एकच एक वाट जावन आसा, शुभ वार्ता जावन आसा, देवाचें उतार जावन आसा. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 10:17 थंयसर आमकां सांगता, सान पावलान थंयसर रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 10:17, तर संदेश शुभ वार्ता आयकल्ले वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. खंयच्या तावन? संदेश आयकल्ले निमती. संदेश खंयच्यो संदेश? शुभ वार्ता. शुभ वार्ता मात्र, दुसरें खंयचेंय न्ही, बगर शुभ वार्ता आयकून. हाका कनेक्ट जावन 13 वर्स आमी वाचया. 13th वर्स. ओके. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो, अर्यकलो तारण जोडतलो. पळया, एक उतार आमी आयकत आसतना आमकां कितें भोगता म्हळ्यार ती एक उतार काणयो न्ही. जेजू हांगासर सर्वेस्पराचें नांव म्हणटाना जेजू क्रिस्ताचें नांव, ही इज द लॉर्ड. जेजू क्रिस्तस आमचो सोडवणदार जावन आसा, सर्वेस्पर जावन आसा. जेजू क्रिस्ताचें नांव कोण सकड उलो मारता गी, ताका थंयसर तारण मेळटा म्हणून हें एक उतार आसा. तर जेजू क्रिस्ताचें नांव सांगची सकड थंयसर सोडवण जोडटा म्हणून गी अर्थ गी? न्ही. हाका एक प्रोसेस आसा. तें प्रोसेस तावनूच येवन सांगिचें हांवें. बेश्टें हांवें जेजू क्रिस्त म्हजो सोडवणदार म्हणून हांवें सांगल्यार थंयसर सस्नीक जिवीत मेळना. मुखार आमी वाचल्यार थंयसर कळटा. पळया, पूण ताका सतमानूंक नातले, ताका उलो मारतले कशें? पयलें भावार्थ दवरचें. भावार्थ दवरल्या मुखांतरच ताचें फळ जावन तुवें ताचें नांव उलो मारिचें. बेश्टें तोंड आसा म्हणून जेजू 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 सोम्या म्हणून कितेंच प्रयोजन ना. जेजू म्हणून बेश्टें सांगचें न्ही. सगळ्यांक जेजू म्हणटात म्हणून हांवें म्हणचें म्हणून न्ही. तांतूंत हांव सोडवण मेळना. बगर भावार्थ ताचे उपरांत कितें आसा आनी ताचे विशांत ताणें आयकल्लेंच ना जाल्यार ताका तें सतमानतलें कशें? पळया, भावार्थ कसो येत? भावार्थ येजे जाल्यार तर फस्ट आमी आयकाचें. कितें करीचें? हांवें फस्ट आयकाचें. पळयल्ल्या वरवीं आमकां भावार्थ येना, बगर आयकल्ल्या वरवीं आमचें तें भावार्थ उदेता. आमी कितले गी थंयसर रिट्रीटाक वेता, थंय जायतीं अद्भुतां आमी पळयता न्ही गे. अद्भुतां पळयता. थंयसर मेल्ले उठले जावंक पुरो, थंयसर कोड्याची पिडा गूण जाल्ली जावंक पुरो, थंयसर हात गूण जाल्लो, पांय गूण जाल्लो, पेंकाड गूण जाल्लो, तें सकड युट्यूबान आमी पळयता. आनी तें पळोवन आमी थंय हांगा थंय म्हणून आमी धांवता, रीण करन आमचें जावं दी म्हणून. ओके. पूण हाचे वरवीं आमचे भितर भावार्थ थंयसर सोडवण जोडचो भावार्थ आमचे भितर येना.
सोडवून जोडूंक जाय आसलो तो भावार्थ आमचे भितर येना. वचून थंयसर अद्भुत घेवंक तुका तसलो भावार्थ येता. तुज्या आत्म्याक आनी तूं तावन कितेंच प्रयोजन ना. एदेन तोटांत आदाव मुखांतर थंयसर तुवें ओगडायल्ली ती देवाची महिमा, देवाचें तो एकवट, देवाचो भुरगो जावन जिवचें तें भाग आमकां परत थंयसर मेळचें कशें अद्भुत पळोवन न्ही, बागर आयकून भावार्थ हांवें दवरता आसतना मात्र आमकां मेळटा म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. पळया, ताचे विशांत पळया, ताचे विशांत तांणी आयकल्लेंच ना जाल्यार ताका तें सनपतलें कशें, आनी प्रचार करतलो ना जाल्यार ते आयकतले कशें. तर जेसू क्रिस्ता विशांत, सस्नीक जिविता विशांत आमी आयकाचे जाल्यार कोण जाय? बोधक जायचे. तुमचें तें एक रिक्वेस्ट कितें म्हळ्यार तुमी सकट बोधक जायचे. एटलिस्ट तुमच्या मुखांतर म्हणी जायतो लोक शुभ वार्ता आयकून दी, भावार्थी जावन दीत, सस्नीक जिवीत सोडून दीत. कितें तांणी होगडायलां गी तें नीज जावन पळया, तांणी कितें आस्त पास्त ओगडायल्या, तें कितें सकट भलायकी ओगडायल्या, तें हें ओगडायलां, आवयक ओगडायलां, बापायक ओगडायलां. आतां जेजूक पातिल्यार आवय मेळटा गी, बापाय मेळटा गी म्हणून तुमी सांगतात गी. ते न्ही. काल पाय कट्ट जाला तो पाय मेळात गी म्हणून त्या विशयान न्ही. तें तुमकां नश्ट न्ही. ते तुमच्या लेखान तें नश्ट, ह्या संवसाराच्या जिविताक तें नश्ट जावन आसा. पूण बायबल आसो ह्या संवसाराच्या क्षणीक रितीन जिवंक न्ही दाखयना आमकां, पूण संवसाराच्या ह्या सर्गींच्या सुखाक कशें जिवचें, हांगा प्रिपेर कशें जावचें म्हणून आमकां दाखयता बायबल. 100 वर्सां फॉर एग्जाम्पल 100 वर्सां जिवचें जिवीत आमी कशें सुपर रितीन जियेत म्हणून न्ही बोधन करूंक जाय. तें आमकां अर्थ जाय भाव भयणीनो. then only we will desire for it. If you do not understand about eternal life, if you will not have desire to live, you cannot have. कितलीं जाणां फॉर एग्जाम्पल युट्यूबार जायतीं जाणां थंयसर पळयतात कशें आमी मस्त थंयसर ग्रेस्त जावचें म्हणलें बोधन आसा म्हणून तुमी हाव टू बिकम जाय जाल्यार टायटल मान पळया, हाव टू बिकम रिच म्हणून तुमी घाल्यार बोधन आसा थंयसर आसात, बोधक आसात. आनी ते आमकां आयकतना आमचे भितर कितें आशा येता, आमकां कितें आशा येता, आशा येता आमकां. आमी तें आयकता आनी थंयसर ताचे बरी ते करता आनी आमी ग्रेस्त जाता. आनी खंय वचून पावता म्हळ्यार तो ग्रेस्त मनीस खंय वचून सेटल जालो मेल्या उपरांत थंयच वचून सेटल जाता आमी. पूण जेजू क्रिस्ताची थंयसर कश्ट मरण त्या कुर्सार थंयसर उमखाळून त्या अखेरिसो थेंबो थंयसर ताणें आमचे खातीर ताणें वारयलो आनी थंयसर ताणें मागून आमकां भोगसून ताचे थंयसर तसो प्राणच ओपून दिवन मोर्न थंयसर पुनर्जिवंत जाल्लो थंयसर थंय ग्रेस्त मनशा बरी ह्या संवसारांत जिवंक न्ही, वा थंयसर लाजरा बरी जिवंक न्ही, बगर जेजू क्रिस्ता बरी जिवंक. टू लिव लायक जीसस क्रायस्ट. जेजू क्रिस्ताचे थंयसर अनुरुपी जावन थंयसर आमी जिवंक. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 8:29 थंयसर आसा. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत ओके, जांकां विंचून काडचे आदींच तो ओळखून जाणा, तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिलां. पळया, कोणाचे सारक्याचे आमी जायचे? जेजू क्रिस्ताची पुताच्या सारक्याची जावंक आमकां ताणें निर्मिलां. हर एक भावार्थ्याक क्रिस्ताक फॉलो करच्या हर एकल्यांक की देवान थंयसर निर्मिलां, नीज जावन हें केलां. हें कोणाय की थंयसर आमी भावार्थी, आमी देवाची भुरगीं म्हणून जायतीं जाणां थंयसर मॅकॅनिजम जावन जिवन आसात, तांकां न्ही हें. ओके, इगर्जींत आसात. ओके, आमी देवाची भुरगीं, आमी भावार्थी, आमी क्रिस्तांव म्हणून तसल्या एका मोतींत चिंतून त्या एका
रितीन थंयसर जिवन आसात तींच जायती मेजॉरिटी थंयसर आसा तांच्या विशयान न्ही बगर भावार्थ दवरून जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता आयकून भावार्थ दवरून जेजू क्रिस्ताच्या कृपे वरवीं थंयसर सोडवण जोडलेली थंयसर अज्ञांत जोडलेली सस्नीक जिवीत जोडलेली पवित्रत्म्याची मुद्रा जोडलेल्या विशयांत सांगून आसा तांचे तावन कितें देव एक्सपेक्ट करता म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता बरी तांणी जायचे म्हणून कित्याक तुमकां पवित्रत्म्याक दिलां वॉट इज द पर्पज ऑफ गिवींग यू द होली स्पिरीट बाय द हेल्प ऑफ द होली स्पिरीट वी विल बी ट्रान्सफॉर्म्ड एवरी डे इनटू द इमेज ऑफ जीसस क्रायस्ट पवित्र आत्म्याक आमकां कित्याक दिलां म्हळ्यार पवित्रत्म्याच्या कुमकेन एका दिसा आमी कितें जायचे जेजू क्रिस्ताच्या सारक्यांची आमी जायचे ताच्या अनुरूप आमचे भितर येयचे ताच्या सारकें आमचे भितर येयचे म्हणून दॅट इज वॉट द गॉड द फादर एक्सपेक्टींग फ्रॉम अस आमी व्हडले कॅरिझमॅटीक प्रिचर जायचे म्हणून कोणी देव एक्सपेक्ट करना म्हजे ताव न्हू थंयसर कितें आशेता बोधन करीचे सक्कड कडेन बोधन करीचे देवसार धांवडायचे वा कितें बरें अद्भुत करीचे मेल्ल्यांक उठयचे म्हणून हें न्ही देव एक्सपेक्ट करता व्हडले कन्वेन्शन करीचे रिट्रीट करीचे म्हणून थंयसर देव म्हजे तावन आशेना बगर देव म्हजे तावन कितें आशेता म्हळ्यार हांवें जेजू क्रिस्ता बरी जायचे जेजू सारकें हांवें जायचें म्हणून एक्सपेक्ट करनासा एका दिसा जेजू क्रिस्ता बरी जावचें म्हळ्यार आमच्या स्वभावांत आमच्या आलोचनांत मागण्यांत इन बिहेवियर इन कॅरेक्टर इन नेचर हाव इज दीस पॉसिबल कशें हें साध्य आमी पातकी जावन आसा आमचे तावन साध्य ना देखूनच आमकां हेल्पर जावन मजतदार जावन आमचो पोशक जावन पवित्र आत्म्याक आमकां दिला थोड्यांनी चिंचें पवित्र आत्मा आमकां दिला अन्य भाशेन उलोवंक म्हणून जायत्यो अन्य भाशा आमी उलयता गे तशें अन्य भाशा उलोवंक म्हणून पवित्र आत्म्याक दिला म्हणून थोड्यांच्या मोतीन आसूंक पुरो न्ही बिलकूल न्ही ताच्या पासून न्ही आमकां दिल्लें वा जेजू क्रिस्ताचें नांव आमी उलो मारन थंयसर देवसार धांवडोवंक पवित्र आत्मो दिला म्हणून कोणाच्या मायंडांत आसा जाल्यार तें रॉंग जावन आसा ताच्या पासून न्ही वा पवित्र आत्म्यान देवान दिल्ल्याचो उद्देश एकच उद्देश जावन आसा प्रमुख उद्देश आनी मुख्य उद्देश आमी सगळ्यांनी जेजू बरी जायचे म्हणून आमी करच्या आलोचनांनी जेजू क्रिस्ताचो मनोभाव म्हणजे तें येचें आमी करच्या तिर्मानांत जेजू क्रिस्ताचो मनोभाव म्हणजे तें येचें म्हणून आमच्या मागण्यांत आमच्या एका हावभावांत साल चमकण्यांत जेजू क्रिस्ता बरी जायचें हे इन्नर ट्रान्सफॉर्मेशन हे जे आमच्या भितर एक रुपांतर जायचे तसल्या अनुभवाक आमी येचे म्हळ्यार हांवें थंयसर सांगिल्ल्या तक्षण तुमी हेजे म्हणल्या तक्षण तुमच्या थंय येना ताका एक आरंभ थंयसर सोडवण तुजे भितर जायचे आरंभार तुका जायचें हें ताका जायचें कितें थंयसर देवाची कृपा जायचे दुसरें कितें आमचो भावार्थ जायचे हे दोनी सांगाता मेळाचे हे दोनी सांगाता मेळटा आसतनांत पवित्र आत्म्याक थंयसर स्विकार करन तें नवें जिवीत प्रारंभ जाता जीसस इज ऑलवेज रेडी देव रेडी आसा आय एम म्हणून हेंगे हांव आसा तसो आसो देव म्हळ्यार तो वचूना आनी तो येना तो केदाळय आसा गॉड इज ऑलवेज तो आसा हर एका घडी आसा सस्नाक तो आसा देव आमचे तावन कोणाय तावनी पयस ना आमी पयस वेताना आमकां देव पयस आसल्या बरी दिसता भोगता आमकां देव केदाळ येता कोण ना म्हणून आमकां भोगता पूण कित्याक म्हळ्यार आमी देवा तावन पयस आसा देवा तावन पयस येवचें म्हळ्यार आमी अविश्वासांत आसा आमी थंयसर पितीसपणांत जिवन आसा आमी अज्ञानांत जिवन आसा तवळ कितें जाता म्हळ्यार आमकां भोगता कितें म्हळ्यार केदाळा देव येता कोण ना आमच्या कुटुंबाक केदाळ येता कोण ना देव म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या जिविताक केदाळ येता कोण ना देव कित्याक देव इतलो पयस आसा असले एक मोतींत आमकां आलोचन येता केदाळा आमी अविश्वासांत जियेतना
आमकां तशें भोगता जाल्यार देव म्हज्या जिवितांत आनीक येवना न्ही, केदाळा येता कोण ना देव, देव केदाळा कृपा दाखयता कोण ना, असलें आमच्या जिवितांत आमच्या मोतींत आसल्यार आमी अविश्वासांत आसा म्हणून अर्थ, आमी थंयसर पितीसपणान जीवन आसा म्हणून अर्थ जावन आसा, अज्ञानांत आमी आसा म्हणून अर्थ, काळोखांत आमी आसा म्हणून अर्थ. आतां भायर येवचें कशें? भायर येयचें जाल्यार आमी शुभ वार्ताचें बोधन आमी आयकुनूच रावचें. थवळ कितें जाता, ते शुभ वार्तेंत आसली तो उजवाड आमकां कितें करता म्हळ्यार आमचें तें आसचो अज्ञान आसचें तें आमचें तावन काण उडयता, आमकां भायर हाडटा. दुसरी खंयची वाट ना. देर इज नो अदर टेक्नीक. एकच वाट शुभ वार्ता, देवाचें उतार आमकां बोधन जायचें, आमी तें आयकाचें. आमी आयकत आसतना खंडीत जावन आमच्या भितर आसक्त येता. आसक्तीची जायचे आमी, मस्त आसक्तीची जायचे आमी. बावाडतेचें जाल्यार आमी कितें करीचें? बावाडतेचें जाल्यार आमी पयलें शुभ वार्ता आयकाचें. शुभ वार्ता आयकल्ल्या वरवीं आमच्या भितर कितें येता? बावाडत येता. आतां शुभ वार्ता आयकाचें जाल्यार आमकां बोधक जाय, आनी बोधकाक थंयसर दान दिवचें कोणें? मनशान देवान. देवानच दान दिवचें जावन आसा. देखूनच थंयसर उतार सांगता शुभ वार्ता थंयसर आडतेल्यांचें थंयसर पळया वाचया आमी. कितलें विचित्र येणें सुवार्ता हाडणें तेल्याचें. हाऊ ब्युटिफूल आर द फीट ऑफ दोज हू ब्रिंग गुड न्यूज. ह्या रितीचें आसा. शुभ वार्ता आडतेल्याचें थंयसर येणें न्ही, पांय मस्त सोबीत म्हणून आसा. ओके, तांच्या पांया विशयान न्ही थंयसर विवरण दिवचें, बगर तांणी आडची ती विशय जावन आसा कितलें मोलादीक. अद्भुत आडतेल्यांचें थंयसर येणें बरें मोलादीक म्हणून सुवार्ता हाडणें म्हणून सांगू ना, बगर व्हडलें प्रावादन आडतेल्यांचें थंयसर विचित्र येणें म्हणून सांगू ना, वा सोबीत म्हणून सांगू ना, बगर व्हडले एक भौतीक रितीचे आशिर्वाद उखोल आडतेल्यांची थंयसर येणें वा पांय सोबीत म्हणून बरोवं ना. देवाक थंयसर मोलादीक आनी मस्तू मोगाचे थंयसर पांय कोणाचे मोलादीक म्हळ्यार कोण सकड शुभ वार्ता हाडटात गी तांचे पांय म्हणटा. आमी सगळ्यांनी थंयसर आमचे पांय देवाक मेसवणेचे जायचे जाल्यार शुभ वार्ता व्हरून वेचे पांय जावं दीत. शुभ वार्ता म्हळ्यार यू आर कॅरींग जीसस. कॅरींग गॉस्पल मिन्स यू आर कॅरींग जीसस. Gospel is nothing but Jesus himself. Sharing the gospel means sharing the Jesus to everyone. शुभ वार्ता वांटचें म्हळ्यार कोणाक वांटयत आसात? जेजूक तुमी दिवन आसात. जेजूक दिवचें म्हळ्यार कितें? देवाक तुमी दिवन आसात. सस्नीक जिवीत तुमी दिवन आसात. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमी सकड कितें जायचें म्हळ्यार ह्या शुभ वार्तेंत थंयसर उखोलन शुभ वार्ता वोवन व्हरची जायचें आमी. शुभ वार्ता आमी परगट करतलीं जायचें. देवान आमकां पळोवन आमकां हर एकल्याक पळोवन सांगिचें कितें म्हळ्यार आजचे पांय कितले सोबीत. आमचे पांय पळोवन न्ही, सोबाय पळोवन न्ही, बगर आमी उखोलन हाडचें तें शुभ वार्ताचें मोल. शुभ वार्ताचें मोल तितलें आसा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आजचे पासून तुमी आशा करा, आशेया. इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आमी पळयता कोणाक आमी धाडचें, कोणाक हांवें धाडचें म्हणून देव इसारता. शुभ वार्ता थंयसर परगट करूंक ती कोणाक धाडूं म्हणून देव विचारता. तवळ थंयसर हांव तयार आसा म्हणून म्हाका धाडा म्हणून थंयसर इसाया प्रवादी सांगता. आनी देव ताका धाडटा, म्हाका धाड म्हणून. आज देव आजून इसारन आसा हांवें कोणाक धाडचें. कितलें जण आत्म्यांत मरण अनुभव करन आसात, आत्म्यांत जीव नासतना कितलें जण आसात, अविश्वासांत आसात, थंयसर अज्ञानांत आसात, पितीसपणांत आसात, अंधकारांत आसात, संवसाराच्या ओडण्यांनी बली जावन जीवन आसात. तातूंत भायर हाडूंक आमी पयशे दिल्यार जायना.
कितले गी आवय बापाय थंयसर असले सवाल थंयसर तांचे थंय आसा. आमच्या भुरग्यांक आमी सकट दिलां पूण कंट्रोलाक येनात. हांवें सांगलें आयकूंकूच आयकनात. हांवें कितें करीचें म्हणून कळना. सकट आमी दिलें, जोर केलें, आमी मरता म्हणून सांगलें, पॉयजनय आमी पियेलें, पूण आमचीं भुरगीं चेंज जायनात. तुमी मेल्यारय तीं चेंज जायनात. तांकां चेंज करूंक तुमच्या मरणा वरवीं जायना, जेजू क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं मात्र जाता. भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचें मरण तांकां अर्थ जाय जाल्यार तांचें जिवीत बदलाता. तुमच्या त्या त्यागा वरवीं थंयसर तुमची भुरगीं तुमचो त्याग पळोवन बदलानात. बगर जेजू क्रिस्ताचे ते त्याग तांकां अर्थ जाय जाल्यार तुमची भुरगीं बदलातात. आज कितलीं युवा जाणां, क्रिस्तांव युवा जाणां थंयसर पातकाच्या त्या वाटेन जिवन आसात. मारक रितीच्या त्या तसल्या पातकांत थंयसर बुडून, थंयसर आत्मो होगडोवन थंयसर आयतार येतात. मिसाच्या बलिदानाक कम्युनियन काणयोन येतात. कितें प्रयोजन? आत्म्यांत थंयसर मरण अनुभव करून जिवन आसात. ह्या भुरग्यांच्या थंयसर धर्मान थंयसर आवय बापाय थंयसर करगून आसात, रडून आसात. ह्या भुरग्यांक कशें आमी राखचें? कशेंय म्हणी त्या भुरग्यांक जेजू क्रिस्ताचो बोधन जावं दी. जेजू कोण? जेजू कित्याक आयलो? जेजू कित्याक मेलो? जेजूचें यातन कितलें घोर जावन आसा. ताच्या मरणाचें फळ कितें? ताच्या जीवनपणाचें फळ कितें? तवळ आत्मीक थंयसर आशिर्वादां कितलीं मोलादीक म्हणून आवय बापाय थंयसर वर्णन करीचें, त्या भुरग्यांक विवरण दिचें. तें न्ही आसतना दुडू कसो करचो, थंयसर दुडू कसो जोडचो, कशें बऱ्या रितीन वाचचें, शिकचें, तांचे बरी घर कशें बांदचें, खार कशें हाडचें, तांचे बरी लॅविश कशें जावचें म्हणून तें म्हणी तुमी शिकयशात जाल्यार त्या भुरग्यांक तुमी थंयसर यमकोंडाची वाट तुमी दाखोवन आसात. सैतानाच्या फाटल्यान कशें येचें म्हणून आमी ट्रेनींग दिवन आसा. देखूनच ती भुरगीं तुमी सांगलें आयकनात, सैतान कितें सांगता तें आयकून आसात. कित्याक सैतानाक कनेक्ट करून दिल्लें कोणें? तुवेंच. कशें? ताणें कितें सकट विचारलें की तें सगळें दिलें. ताणें कितें आशेलें तें सकट दिलें. देवान कितें तांकां थंयसर दिचें म्हणून थंयसर देवान तुका सांगलां की तें दिलां गे आमी ना. शुभ वार्ता दिचें. हें कित्याक सांगून आसा म्हळ्यार शुभ वार्ता थंयसर आमी परगट करचें काम न्ही आमचें. आमकां मस्त काम आसा. तुज्या भुरग्यांक सैतान उखलून वचत जाल्यार थंयसर कितें करताय तवळ? ब्रदर्सांक, कॅरिझमॅटीक ब्रदर्सांक फोन करतना कवरेज एरिया, आउट ऑफ कवरेज एरिया म्हणून जाताना कितें करताय? हर एक आवय बापायचें कर्तव्य तुज्या भुरग्यांक, तुजी भुरग्यांक कितें प्रसार करचें म्हळ्यार शुभ वार्ता प्रसार करीचें. खंयचें एक मायक धरून तुमी प्रीच करा म्हणून न्ही. देवाचें आपोवणें आसल्यार खंडीत करीचेस. पूण हर एकल्यांनी शुभ वार्ता परगट करूंकूच देवान विंचून काडलां. तुमच्या घरांत, तुमच्या गांवांत, तुमी काम करच्या जाग्यार तुमी शुभ वार्ता परगट करीचे. मात्र न्ही शुभ वार्ता हांवेंत जायचे. सैतान वंचन करता. आमी थंयसर शुभ वार्ता परगट केल्या पावन आमी जायचे म्हणून तशें न्ही. दोनीय जायचे. शुभ वार्ता परगट करीचे, शुभ वार्तेचे जिविती हांवें जियेचे. दोनीय एकाच सांगाता जायचे. तें हें दोनीय जायचें आमचें. तें चवळ आमची फॅमिली क्रिश्चन फॅमिली जाता, ना जाल्यार सैतानाची फॅमिली जाता. तवळ मात्र जेजू क्रिस्ताचें कुटुंब जाता, ना जाल्यार सैतानाचें जाता. केवल एक क्रॉस थंयसर उमकाळ आयल्यार थंयसर क्रिस्तांव कुटुंब जायना. पळयल्ली सांगतात हे क्रिश्चन कुटुंब म्हणून सांगतात. ताचे भितर आसलें कितें म्हणून थंयसर उक्तें करून पळयल्यार कळटा. समाधी बायल्यान पळयतना कितें दिसता? ओ ताजमहल कितलें सुबीत आसा म्हणून. ओपन करून पळयल्यार थंयसर हाडां मात्र आसतात. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, ही शुभ वार्ता हर एकल्यांक जाय. देखूनच हें जागृतकायेन तुमी आयकाव्या. हर एक आवय बापायच्या काळजा भितर हें वचून दी. तुमचें कर्तव्य थंयसर पयशे करचे न्ही, तें रॉंग म्हणून न्ही, वा तांच्या पासत वावरून तुमचें जिवीत अशें पाड करीचें म्हणून न्ही, बगर तांचें आत्मो तुमी रक्षण करीचें. तुमच्या हाताक एक भुरगें दिलां जाल्यार गॉड इज एक्सपेक्टींग दॅट चायल्ड टू बी सेव्ड थ्रू यू.
तुझे मुखांत्र देवान तुका दिल्लें पोसूंक दिल्ल्या त्या भुरग्याक तुजें भुरगें न्ही देवाचें भुरगें जावन आसा वा पाटी तुवें देवाक कसो थंयसर दिवंक आसा. दॅट इज युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी एज पेरंट्स. आतां आमची परिस्थिती कशी आसा म्हणल्यार आमी आयतारा थंयसर मिसाक धाडचेंच बारीक कश्टाचें जालां. धाडल्यार भायर रावून आसतात, भितर थंय बसयल्यार थंयसर जेसूक कनेक्ट करूंक जातात ना. कित्याक जायना? कित्याक म्हळ्यार आवय बापाय देवाक कनेक्टेड नात. आवय बापाय पयलें तुमी कनेक्ट जाया देवाक, तवळ तुमच्या मुखांतर तुमची भुरगीं थंयसर सोडवणेक येतात. तांचें जिवीत थंयसर परत पुनर्स्थापन जाता. ती एक दीस थंयसर यमकोंडाक थंयसर ग्रेस्त मनीस गेल्ल्या बरी थंयसर यमकोंडाक वचून रावनात. थंयसर लाजर पळय थंय सर्गाक वचून थंयसर पावलो न्हय, थंय वचून पावतात. थंय पावयचें जाल्ली कोणें? आवय बापायन. केवल संवसाराचें एज्युकेशन दिल्यार खंडीत देवाची भुरगीं जायनात. देवाक जाणा जावंक तांकां जायना, वा बरें एक सिटिझन्सी जावंक जायना. तें जायचें जाल्यार ऑल गूड थिंग्स कम फ्रॉम एबाव. जेजू थावन येता तें वयर कनेक्ट करीचे आमच्या भुरग्यांक. जेजू क्रिस्ताक कनेक्ट करीचे. ताका फर्स्ट स्टेप तांकां शुभ वार्ता आमी दिवचे. ह्या संवसारान तुमी कितेंय दिया, प्रयोजन ना भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्ताक तुमी दिया, जीव मेळटा. जेजूक दिया, सत तुमकां मेळटा. जेजूक दिया, तुमकां वाट दिसता. जेजूक दिया, तुमकां सोडवण मेळटा. जेजूक दिया, तुमकां सर्ग मेळटा. आतां कुडीक जाय जाल्लें थंयसर वस्तूर खाण तें सकड आमी दितेत आसां आनी भुरग्यांक कितें आमी शिकोवन आसां. अत्म्याक आमी कितें दिवन आसां, कितें शिकोवन आसां. देखूनच आमी कितें आयकून आसां गी, हें सगळें सिरियसली काण घेचें. हें सगळें अर्थ करीचें. हें अर्थ जायना गी म्हणून अर्थ जाता गी, अर्थ जाता भाव भयणीनो, अर्थ जाता. कित्याक म्हळ्यार हें पवित्र ग्रंथ, पवित्र पुस्तक थंयसर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल बरयल्लें जावन आसा. देखून पवित्र आत्म्याच्या त्या कुमकेन, पवित्र आत्म्याच्या हेल्पात हांव आमी तें वाचता आसतना, आमी नियाळ करता आसतना खंडीत जावन आमकां तें अर्थ जाता. पूण पवित्र आत्म्याचें थंयसर कुमक नासतना आमकां खंडीत जावन हें एक स्टोरी बूक म्हणल्यार बरी जाता, बोर जाता, आमकां न्हीद आयिल्ल्या बरी जाता. कितेंच आमकां अर्थ जायना. थोडी म्हणटात न्ही गी, आमी वाचिना आमकां कितेंच अर्थ जायना. केदाळे म्हणी पवित्र आत्म्या, म्हजें थंय हें पवित्र आत्म्या म्हाका तूं कुमक कर, हीं उतरां म्हाका हीं शिकोवन दी म्हणून केदाळे म्हणी पवित्र आत्म्या कडेन तुवें विचारलां गी. उतार सांगता पवित्र आत्मो आमकां आमच्या त्या दुर्बळकायेंत आमकां कुमक करता. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 8 पळया, मागूंक मात्र न्ही कुमक करता, बगर पवित्र पुस्तकाचे थंयसर बोधन अर्थ करूंक आमकां तो कुमक करता. पूण आमी केदाळाय इसारूं ना. तुमी येदोळ पर्यंत इसारूं ना. मागा तुमकां मेळटा. कितें? पयशे गे. आमी तें सकट सांगता, मागा तुमकां मेळटलें. कितेंय तुमी मागा, मेळटा म्हणून आमी सांगता. तें न्ही. भौतीक रितीन मागा म्हणून खंयी जेजू क्रिस्तान सांगूं ना. ताचो अर्थ तो न्हयच न्ही. कितें मागाचें कितें म्हळ्यार पवित्र आत्म्या खातीर मागा. जेजू क्रिस्तान थंयच सांगलां, तुमी खोटे जावन आसले, तुमीच तुमच्या भुरग्यांक बऱ्या रितीचें दिवचें जाल्यार तुमी थंयसर इसारतल्या तुमच्या बऱ्या बापाय लागीं तुमी इसारतना तुमकां इसारल्याक पवित्र आत्मो दिवचो ना गी. तुमी पवित्र आत्म्या खातीर मागा. पवित्र आत्मो आयलो, पवित्र आत्म्या लागीं इसारा. पवित्र आत्मो कित्याक आयलो? आमचो मजतदार तो. आमच्या स्वंत बुदवंतकायेन, आमच्या जाणवायेंत आमकां देवाक जाणा जावंक जायना. देवाचे उतार आमकां अर्थ जायना, मागणें करूंक जायना, पवित्रपणी जिवंक जायना, बोगसूंक जायना. भुरग्यांक एक नितीवंतपणाच्या त्या सताच्या वाटेन आमकां चलोवंक जायना. इम्पॉसिबल. तुमकां खंयची डिग्री डॉक्टरेट आसल्यार, ह्या संवसाराची कितली जाणवाय आसल्यार, कितली आस्त बदीक धुडू आसल्यार तुमच्या भुरग्यांचें थंयसर भविश्य, सासनीक जिविताचें भविश्य, ओके,
थंयसर भद्र रितीन दवरूंक जायना, ताका पवित्र आत्म्याची थंयसर कुमोक जाय आमकां. इसारा पयले पवित्र आत्म्याक हांवें जोडिचें कशें, शुभ वार्ता आयकून जेजू क्रिस्त थंय हांवें बावार्थ दवरून हांवें कितें करीचें, हांवें पवित्र आत्म्याक जोडिचें. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 1:13 आमी वाचता कशें आमी ह्या पवित्र आत्म्याक जोडयेत म्हणून, आमी कशें जोडलां म्हणून न्ही आमी पळोवया. आमचे थंय जायतीं जाणां, ओके, जायतीं जाणां पवित्र आत्म्याचे विणे आमी आसां. कित्याक आसां म्हळ्यार आमी आत्म्यांत मरण अनुभव करना आसां. कित्याक म्हळ्यार ही शुभ वार्ता आमी आयकुना. ही शुभ वार्ता आयकाचें म्हणलें आमच्या मोतीक आनी वचना. कितल्यागी जाणांच्या मोतींत आमी केवल इगर्जीक वचाचें येचें, कितें संप्रदाय कर येचें म्हणल्या रितीन आमी जिवन आसां. न्हय भाव भयणीनो, हो बायबल म्हजे खातीर बरोवन दवरला, हो वासीचें, हांवें नियाळ करीचें. पळया, पोरण्या सोल्ल्यांत थंयसर आसलीं देवाचीं भुरगीं, सुदैव थंयसर आसात इस्रायल लोक, तांकां देवान दिल्ले इन्स्ट्रक्शन्स कितें जावन आसात म्हळ्यार वितिनीय पुस्तकांत चॅप्टर 6 थंयसर 5 थंयसर आमकां वाचल्यार आमकां कळटा. पळया, त्या एकल्या देवाक मात्र तूं आराधन कर म्हणून आसा. ओके, एकानीचा देवाक तूं आराधन कर म्हणून हें तुवें कितें करीचें, हें तुवें तुज्या भुरग्यांक परत परत सांग म्हणून सांगलां. ह्या तुज्या भुरग्यांक तूं थंयसर परत परत सांग, केदळ परत सांगिचें तुवें. तूं घरांत आसतना, बसून आसतना, वाटेर चलून आसतना, तूं न्हिदतना उठतना तें सांग म्हणून सांगलां. हें उतार आमी वाचया 6:5 वितिनियम. सगळ्या तुज्या काळजान, पळया आज कोणाक हें म्हाका आनी तुका, आयक इस्रायला म्हणलां, आज क्रिस्तांवांक आयका म्हणून सांगता येता. हर एका लोकाक सांगून आसा आज गॉस्पल इज फॉर एवरीबडी. ओके, फॉर ऑल पीपल. जीसस इज फॉर ऑल पीपल. हर एकल्यांक ही इज द सेवियर ऑफ वर्ल्ड. तो संवसाराक रक्षक जावन आसा, सोडवणदार जावन आसा. क्रिस्तांवांक मात्र न्ही, थोड्यांक मात्र न्ही, बगर हर एका मनशाक तो एकलोच सोडवणदार जावन आसा. तो जेजू क्रिस्त मात्र जावन आसा. देखून हर एकलीं तुमी आयकया. थंयसर पोरण्या सोल्ल्यांत थंयसर एका जनांगाक थंयसर आपयलें इस्रायल लोकाक. तांकां सांगून आसा इस्रायल लोकां म्हणून. ओके, आज आमकां सांगून आसा, आयक इस्रायला, सर्वेस्पर एकलोच आमचो देव, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळे तुजे सक्तेन सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ही आज हांव तुका फरमायतां तीं उतरां तुज्या काळजांत खंचोवन दवर. तुज्या भुरग्यांक तीं परत परत सांग. पळया, हें कितें करीचें काय, ही भुरग्यांक हांवें कितें करीचें काय, हें पोरण्या सोल्ल्यांत आसच्या इस्रायल लोकां विशयांत थंयसर सांगलां. ओके, आतां आमी नव्या थंयसर भुरग्यांची, नव्या सोल्ल्याची भुरगीं आमी जावन आसा न्ही, कितें करीचें. जेजू कोण, हू इज जीसस. देव कोण, हू इज गॉड. हू इज होली स्पिरीट, पवित्रोत्मो कोण. देवान आमकां कित्याक पसत रचलां. जेजू क्रिस्त कित्याक मनीस जावन आयला. कित्याक आमी क्रिसमस आचरण करता. कित्याक हें थंयसर लेंट, असो उद्देश कितें, हाच्या फाटल्यान कितें आसा, असो अर्थ कितें. पोरण्या सोल्ल्यांत थंयसर पास्का तें पेस्ता विशयान सांगतात कशें हें परब आचरण करीचें. तुमचीं भुरगीं सरतात, असो अर्थ कितें म्हणून भुरगीं सरतना थंयसर कित्याक थंयसर शेळी मारतात, रगत थंयसर सारयतात, हें मांस कित्याक खातात, हें कित्याक म्हणून विचारतात. हर एक थंयसर तुमी थंयसर तंबाची पेस्त तुमी करीचें म्हणून तांकां सांगलें. हें कित्याक करीचें तेंय तुमी सांगा म्हणून सांगलें तांकां पोरण्या सोल्ल्यांत. देवान थंयसर इजिप्ट, त्या इजिप्ट देशांत आमी गुलामपणांत आसल्या कशें इस्रायल लोकांक थंयसर सोडवण दिली. कशें देव आमच्या सांगाता उज्या कांबो जावन, मोडा कांबो जावन आमच्या सांगाता आसलो. कशें आमकां थंयसर कानान देशाक थंयसर पावयलें म्हणून देखूनच आसचें एक थंय पेस्त आसचें. देखून तवळ देवाच्या विशयांत आयकत आसतना त्या भुरग्यांक थंयसर देवा विशयांत पातयणी येता, बाबाड येता म्हणून. आतां पेस्तां आसचीं कित्याक म्हळ्यार केवल सांप्रदायीक रितीन आमी जेवता, खाता, थंयसर वस्तूर घालता, घराक पेंट ओडता आनी सकड थंयसर पेंटींग करन थंयसर आमी जिवन आसा, पेस्तां करन आसा. देखून आमी सामादे बरी जाल्या, सुणो काडल्या पोंडा बरी आमी जाल्या, कितेंच पावर ना.
देखून भावा भयणीनो, मोगाच्या भावा भयणीनो, हे 40 days कितें सकड आमी करता नेंगी, तवळ आमी थंयसर भुरग्यांक सांगून दिवचे. एक एक रिडिंग्स आसात, भुरग्यांक एक एका दिसा बसून शिकयचे. लुकाच्या वांजेलांत थंयसर 15th अध्याय आमी पळयला, आमकां गुर्त आसा कितें आसा, कितलें बरें आसा. वेचीक पुताची ओपार थंयसर आसा. केदळ आमी लेंट करता, कितें सकट रिडिंग्स आसतात न्ही, पयलें रिडींग, सेकंड रिडींग, थर्ड रिडींग, कितलें आसूं दी. वा तुमकां कितेंय गोत्तू ना जाल्यार, सांगूंक जायना जाल्यार रिडिंग्स नाकात. जेसू क्रिस्ताचें यातन, मरण, पुनर्जीवनपणा विशांत हर एका दिसा तुमच्या त्या मागण्या वेळार, कुटुंबाच्या मागण्या वेळार गोव बायलां बसून तुमी एकामेका सांगून दिता आसतना थंयसर बावार्थ घट जाता. आवय बापय थंयसर भुरगीं बसून थंयसर एकामेका थंयसर जेसू क्रिस्ताचें मरण, पुनर्जीवनपणा विशांत तुमी वांटता आसतना ती उतरां खाण घेवन खंडीत भावार्थ दृढ जाता, घट जाता, पश्चाताप येता. जेसू क्रिस्ताचे सारकें आमचे भितर येता. जेसू क्रिस्ताचे सारकें आमच्या भितर येता, आमचें जिवीत बदलता, आमकां बोगसूंक जाता, पातकां सोडूंक जातात. आनी की चड देवाचो मोग करूंक आमकां जाता, देवाच्या सांगाता लागीं येवंक जाता, देवा खातीर जिवंक आमकां जाता. आमचें जिवीत एक साक्षेचें जिवीत जाता. पूण आज थंयसर लेंटा म्हणसर कितें सकड संप्रदाय आसात गे, ते सकड आमी करता न्ही. इस्टर थंयसर येता आसतना, ते पेस्त येता आसतना थंयसर कशें दुकोर थंयसर मेळ्यांत लोळोंक गेलो गे, तशेंच पेटो थंयसर वंकुल्लें खावंक गेलो म्हणल्यार बरी. जायत्या जाणांचे थंयसर क्रिस्तांवांचे जिणी तशें आसता. 40 दीस दुकोरून आसल्या बरी नाता. ताच्या उपरांत 40 दीस जाल्या उपरांत परते आमी त्या चिकलांत बुडता. ताच्या उपरांत 1 वर्स येजे, परते लेंटेजे, करेजमेजे, तवळ परते आमी दुल्ल्या बरी जाता. मागीर 40 days जाल्या उपरांत बरें करून मास खावन, सेलेब्रेशन करून, सोरो पियोवन त्यात गलिजांत आमी बुडता. अशें इस्टर करून परते परते जेसू क्रिस्ताक त्या कुर्सा मारच्या बदलाक असल इस्टर करनासतना बरें न्ही गे. देखून तशें जावचें नाका. इस्टर करीचे, कारिज्म करीचे, पाळीचे, बऱ्या रितीन करीचे. ताका देखून तो पोरण्या सोल्ल्यांत थंयसर नियम तांकां दिले. तूं अशेंत करीचे, ह्या एका पेस्तांत अशेंत करीचे, हें करूं नजो, केल्यार तुका पनिशमेंट आसा म्हणून पनिशमेंट आसलें. ताका अर्थ आसा. असो उद्देश कितें, हाच्या फाटलो उद्देश कितें, हर एकल्यांनी थंयसर देवाक सारक्या रितीन अर्थ करीचे. हर एका भुरग्यान थंयसर देवाक जाणा जायचे. तसो उद्देश देवाचो जावन आसा. तसो फाटलो उद्देश हर एकल्यांनी, एवरीवन शूड नो गॉड, हर एकल्यांनी देवाक जाणा जायचे. देवान आमकां थंयसर सृश्टी केल्लें, रचलें कित्याक, वाय गॉड क्रिएटेड अस. धर्मसभा आमकां सांगता टू नो हिम, देन ओन्ली यू कॅन लव हिम. थर्ड कितें, टू सर्व हिम, ताची सेवा करूंक. सैतानाची सेवा करूंक न्ही, रचणाराची सेवा करूंक. तसो पर्पज जावन आसा. म्हज्या जिवितांत तें जायचें, म्हज्या कुटुंबांत तें जायचें, म्हज्या भुरग्यांक तें जायचें, म्हज्या सांगात्या तें जायचें, हर एकल्यान तें जायचें. कोण सकड क्रिस्तांव म्हणून आसात गी, सगळें थंय हें जायचें. हें जायना जाल्यार समथींग इज रॉंग इन अस. आमचें तें कितें सूख घडलें म्हणून अर्थ. देखूनच आमी शुभ वार्ता आयकाचे, आनी शुभ वार्ता आयकत आसतना बाबार्थ आमचें तें उदेता आनी पवित्र आत्मा आमकां कुमोग करता. ह्या घडये आमी मागया भाव भयणीनो, देवाचें उतार सांगता. हांवें उलयल्लीं उतरां तुमकां थंयसर सवर्ण मेळटात, फळ दिवचे बरी सवर्ण मेळटात. आमी खंय चुकल्यांगी तें आमकां तें दाखोवन दिता, आनी कितें सारकें करीचें म्हणून आमकां तें दाखोवन दिता. इट इज फॉर आ करेक्शन. वर्ड ऑफ गॉड इज फॉर आ करेक्शन. इट वील करेक्ट अस, इट वील ट्यून अस. आमकां ट्यून करता. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, कोण सकड बेजार करची गरज ना, कोणेय बेजार करची गरज ना, दुकान रावची गरज ना. एक तीर्मान करा, एक निर्धार करा. कालत्या काळजान
पश्चाताप बघून एक निर्धार करा. खंयच्या रितीन म्हळ्यार तो वेचीक पूत बरो एक तीर्मान कर, निर्धार करन हांव बापाच्या घरा पाटी येता म्हणून तो थंयसर पाटी वेता आनी ताका थंयसर बापाचो मोग अनुभव करूंक जाता. तो परत थंयसर त्या दुकराच्या त्या गलिजांत लोळूंक वचना. आमी परत परत लोळटाव कित्याक आमचे ती पश्चाताप ना, आमकां एक निर्धार येना. देखून आज आमी कितें करीचें, आमी परत थंयसर त्या चिखलाक वेची दुकरा बरी जमचें नाका. बगर एक पश्चाताप बघून पातकाक पाट करन देवा कुशीक गुवन आमी ही शुभवार्ते ते आतां कितें आमी आयकलां ही शुभवार्ता आयकून ताचे ते बावार्थ दवरन आमी सस्नीक जिवीत जोडया. देवाचो मोग अनुभव करन, देवाचो भुरगो जावन अखेरी पर्यंत ह्या संवसारांत जिवन देवाचो जीव आमी जोडीचे. ह्या घडये तसलो एक निर्धार आमी करया. मोगाळा बापा, ह्या संदर्भार कोण सकड पश्चाताप बघून तांच्या जिवितान निर्धार करनासात की आनी मुखार हांव आनी म्हजें घराणें सांगाता मेळून सोम्याची सेवा करतले, हांव जेजू खातीर मात्र जियेता, ह्या शुभ वार्ते खातीर आमी आमचें जिवीत जियेता म्हणून कोण सकड निर्धार करनासात की तसलें तीर्माना, तसलो निर्धार आशिर्वादीत जावं दी. तुजी कुशी मात्र जारी जावं दी. पवित्र आत्म्या, आमी थंयसर घेतिल्लो हो निर्धार अखेरी पर्यंत थीर रावूंक तसलें एक बोळ आमचें तें बोर म्हणून मागता. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हें सगळें मागणें करता. आमेन.